तुमकां सगल्यांक देवाचे कृपेन बरो दीस आवडयता. आमी सगळीं भक्तीपणी बायो दांतोनीचे विणवणेक आतां उलो मारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आम. बागयो दांतोन तुज्या नांवान तुजे विणवणेन देवान केल्ली बिजमीत आयकून व्हडा बरवाशान हांव ग्रम धुता. कोर म्हजें जिवीत नितोड निर्मोळ, मोर म्हजें मन सांदवाईन, पेटोय म्हजें काळीज देव मोगान, आनी देवाचें उतर सर भोंवतणी म्हज्या कोन्यांनी परगटूंक म्हाका शिकय. बागयो दांतोन तूं केस्तांच्या बुजवणारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल, आनी पडे म्हजे दोळडीर आनी उपोत्रे, उस्की आनी खोंती, भिरांत आनी आकांत. तुजे बेगीन आशिल्ल्या बाळकाची चूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कोर, आनी मेळून घे म्हाका उपकार. म्हज्या उस्क्या खोंतींतलो म्हाका निवार. ए देवाच्या इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे ओजीर ओळखून घेता. म्हजे खोदी बरीत काळीज तुका उक्तें कोत्ता. तुजे बेगीन आयलो तोच बाळूक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका बोगसोन येतलो, आनी गरज त्या कुड्यात्म्याच्या देण्यांनी भोगतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बरवाशान रावता. ओत्सोऱ्याच्या बागयो दांतोन तूं उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणनाय, सदांच पावूंक तूं राजी. तूं तुजे पदवेद्यार मजतीन मेळून घे म्हाका निर्मोळाय आनी कोनवाडाय, थोंडाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणीकाय आनी खालतेपण सदांच म्हज्या उडनाच्या उतराकाल चलोवंक. आमच्या पाप सायबाक, बीस सायबाक, सोल्या बिस्पांक आनी देव मुणयाऱ्यांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारके बरे गवंडी ते जावं. ताच्या हातान घालेल्या हिंडाक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गात चलोवंक तांकां मजत कर. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन मोरून पुनो जिवन जालेल्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सवी आसूं. प्रितीच्यानो, आयज बागिवंत आंतोनीच्या त्रेसेनाचो चवथो दीस. आयचो विशय जावन आसा सोंसणीकाय पवित्र आत्म्याचें फळ. आमी क्रिस्ताची पाटलावदारां कशीं पेल्याची ओसोकताय सोंसणीकायेन मानून घेवंक जाता जाल्यार तांचे ओस्कोतायेंतली तांकां भायर सोरून आदार दिता तेन्ना पवित्र आत्मो आमचे भितर आपलो वावर कोत्ता म्हूण सिद्ध जाता. तर हेच पवित्र आत्म्याचें फळ आमच्या जोण एकल्या सोबे पुर्तेपणी उत्पन्न जावन ह्या मिसा बलिदानांत कृपा मागता. आयचे त्रेसेन भेटयला जो आनी इजाबेल फेर्नांडीस. देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक आनी सोंसणीकायेचें फळ दिसून येवंक ह्या मिसा भेटेंत मागुया.
आज पवित्र सभा चार्ल्स आनी ताचे सांगाती रॉक साक्षांची सेवा धर्मीक उगडास करता. ह्या भाग्यवंतांच्या आदारांत आम्ही भाग्यवंतांच्या जोम्यान पावूंक ह्या मिसाचे भेटेंत आम्हा समेस्तां पसत मागुया. आनी आमची भेट देवाक मानतोली जावंक आमी सगळीं पातकी वळखून घेवन कार्तिकायेन देवा लागीं बोगसणे मागुया. बरोबर देवाचे काकुतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मेरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. बापा, रोगस्ताचें रगत क्रिस्ती भावाताचें बी जावंक तुजे जानवायेन तुवें निर्मिलें. भाग्योन चार्ल्साच्या आनी ताच्या सांगाताच्या रोगतान भिजलोलें आफ्रिकेंतलें तुजे पवित्र सभेचें शेत फळां बरीच जावं आनी ओकोण पीक दिवं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव परात्म्याच्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. तोबिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. राफाएलान तोन्नाट्या तोबियासाक म्हणलें, बावा, आज रातीक रागियालागेर वस्ती करुया. तो तुमचो सोयरो. सारा नांवाची ताका एक धूव आसा. एकबाताना गांवान भितर पावतोच तोबियासान म्हणलें, आजारियास बावा, आमच्या बावागेर रागियालागेर म्हाका व्हर. आनी ताणें रोखडीच रागियालाच्या घराची वाट धरली. तो भायर दारवंट्याशी बसून आसलो. तांणी ताका पयलो सलाम केलो. ताणेंय तांकां सलाम केलो आनी घरांत हाडले. रागियालान आपल्या हिंडांतलो एक मेंढरो मारलो आनी ताणें आनी ताचे बायलेन एडनान तांकां बरें जेवण करून दिलें. आपले हात धुवन ते जेवणाक बसले. तेन्ना तोबियासान राफाएलाक म्हणलें, आजारियास बावा, साराक म्हजे भयणीक म्हजी पोतीन करूंक तूं रागियाला कडेन मागशी.
रागेलाक ती उतरां समजली आनी ताणें तरणाट्याक म्हणलें, बरें जेव आनी पिये आनी खुशालकायेन ही सांज काड. तुजे भायर म्हज्या भावा आनीक कोणाक सारा म्हजी दूम मेळची ना, आनीक कोणाक तिचेर हक ना. आनी म्हजे वाटेन जाल्यार आनीक कोणाचीच पोतीन तिका करूंक म्हाका सोत्या ना, कित्याक तूं तिचो लागशिलो सोयरो. पूण पुता म्हज्या, हांवें तुका उक्तेपणी कितें सांगचें आसा. आमच्या सोयऱ्या मदें तिका न्हवरो सोदूंक 7 फावटीं हांव वावुरलो, पूण एकलो पयलेच राती तिचे सोरशीं गेलो तेन्ना मेलो. पूण आतां पुता, तूं जेव आनी पिये. सर्वेस्पोर तुका आपली मजत आनी शांती दितलो. तोबियासान म्हणलें, म्हजे विशीं तुवें निर्णय घेतल्या बगोर हांव कांयच खावचो ना आनी पियोचो ना. रागेलान असो जबाब दिलो, बरें तर, मोइसेसाच्या पुस्तकां बरयलेलें आसा त्या प्रमाणें हांव तिका तुजे आदीन करतां. स्वर्गाच्यान ती तुजी. देखून तुजे भयणीक तुज्या हातांत हांव घालतां. हे घडयेक थावन तूं तिचो भाव आनी ती तुजी भयण. आज थावन सदांकाल तिका तुजे आदीन केल्या. म्हज्या पुता, सर्गीचो सर्वेस्पोर आज राती तुमकां पावूं आनी आपली मजत आनी शांती तुमकां दिवं. रागेलान सारा आपले धुवेक आपयली आनी तिच्या हाताक धरून तिका तोबियासाचे स्वाधीन केली, अशें म्हणून हांव तिका तुज्या हातांत घालतां. मोइसेसाच्या पुस्तकांतले कायदे आनी नेम तिका तुजे पोतीन कशी तुका दिता. घे तिका आनी बऱ्या मनान तुज्या बापायच्या घरा तिका व्हर. सर्गीचो देव सालामती आनी शांतीन तुमकां घरा पावूं. उपरांत तिचे आवयक पळोवन ताणें तिका एक कागद हाडूंक लायलें. मोइसेसाच्या समृद्धींतल्यान नेमा प्रमाणें ताणें आपले धुवेक तोबियासाची पोतीन करून दिली ती कबलाद ताणें बरोवन काडली. उपरांत ती जेवंक बसली. मागीर ताणें न्हिदपाक कुडींत पावोवन साराचो आवय बापूय भायर सरलो आनी तांणी दार धांपलें. तोबियासान साराक म्हणलें, म्हजे भयणी, उठ, आमची काकलूत कर म्हूण आनी आमकां राख म्हूण आमी दोगांय सर्वेस्पोराक प्रार्थना करुया. ती उठली आनी ती दोगांय मागणें करूंक लागलीं आनी ताणें अशें सुरू केलें, मोहिमा तुका आमच्या पुर्वजांच्या देवा. सासणाच्या सासणांक तुज्या नांवाक मोहिमा. स्वर्ग आनी तुवें रचलेल्यो सगल्यो वस्तू तुका मोहिमा दिवं सासणाच्या सासणांक. आदावांक तुवेंच रचलोय. ताची सांगातीन आनी आदारीन जावंक एवेकूय तुवेंच रचली. आनी ह्या दोगांय थावन मनशाकूळ उपजोलें. तुवेंच म्हळाय, दादलो एकलो आसल्यार बरें न्हय. ताचे सारकी ताका एक सांगातीन करून दिवया. म्हणटच कुडीचे वंदवणेक लागून हांव म्हजे भयणीक म्हजे आदीन करिना, पूण प्रमाणीक काळजान हांव हें करतां. भलेपणान तिची आनी म्हजी दया कर आनी आमी उतार पिरायेक पावोशें कर. आनी दोगांयनी बरोबर म्हणलें, आमेन, आमेन. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. म्हणुया, सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात
ती सदां ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या हातांच्या कोश्टांचे तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. म्हणुया सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. तुज्या घराच्या वणटींनी भितर सुफोळ दुखाचे वाली पोरी फुलतली तुजी गोरकान. जैतुनाच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी. जबाब सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांक असले भाग फावो जातले. सगळ्या तुज्या जिवितान सियोनांत थावन सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ल्या जेरुसाल्यांत तुज्या नातरां पोत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबाब सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. तुजी समूर्त सांबाळूंक म्हाका शिकय आनी सगळ्या काळजान हांव ती पाळटलो. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचेय सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एकदां धर्मशास्त्रांतल्या एकल्यांत जेजूशी येवन सगल्या आज्ञा परस पयली वयली खंयची ती ताचे कडेन विचारलें. जेजून ताका जाप दिली. पयली आज्ञा ही, आयक इस्रायला, सर्वेस्पर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पर. आनी सर्वेस्पर तुज्या देवाचो सगल्या तुज्या काळजांत, सगल्या तुज्या आत्म्यांत, सगल्या तुज्या मनांत आनी सगल्या तुज्या बळांत तुवें मोग करचो. ही पयली आज्ञा. पूण दुसरी एक आसा ती ही, तुजो मोग कोत्ताय तसोच तुवें तुज्या पेल्याचो करचो. हाचेवन व्हडली आज्ञा आनीक ना. आनी धर्मशास्त्र्यान ताका म्हणलें, बरें सांगलें गुरुजी, एकूच देव आसा आनी ताचे बगत दुसरो ना म्हूण तुवें खरेपणी सांगलें. सगल्या काळजांत, सगल्या मनांत, सगल्या आत्म्यांत, सगल्या बळांत ताचो मोग करप आनी आपलो कोता तसोच आपल्या पेल्याचो मोग करप सगळें समर्पण आनी बलिदान म्हूण परस अदीक व्हरतें. ताणें शाणेपणांत पोतीपाड केलो म्हूण पळयोवन जेजून ताका म्हणलें, तूं देवाच्या राजा थावन पयस नाय. आनी त्या फुडें जेजूक विचार करूंक कोणाकूच काळीज जालें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाचिनो, आज आमी पवित्रात्म्याचे फळाचो पाशियेंस सोंसणीकाय हाची आमी
आज रिशी ओळख येता. सोंसणीकायेंची येतो मनीस घोडबोड धोडवड करिना. आज आमचे मदें एक चाल जाल्या. सगळ्यात इन्स्टंट जाय. इन्स्टंट कॉफी सगळें इन्स्टंट बटन मारल्यार सगळें आमकां मेळूंक जाय. इल्लीशी ट्रॅफिकान गोड्डी आहा जाल्यार कांय पावटी आमच्या मदल्यांक जायती उत्सामोळाय जाता. सगळ्यात आमकां बेगी बेगी जाय. हरियाप. सगळ्यो वस्तू घडबडान केल्यो म्हळ्यार त्यो जायनात. उत्सामोळाय आसा थंय तितलें व्हडलें बरेंपण येना. बरेपणाचो देव आमच्या जिवितान बरेपण हाडूंक सोदता. देखूनच ताणें आमकां पवित्र आत्मो दिला. हो पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत आपलो वावर करीत आसा. आमच्या जिवितांत फळां उत्पन्न करीत आसा. सोंसणीकायेंची येतलो मनीस पर्सिवियर जाता, रावता आनी पुरत्या वेळार पुरतो जबाब दिता. प्रिजन मिनिस्ट्री इंडिया हे एक खातें आमच्या भारतांत प्रिझावान वावर करताले. आनी ह्या एसोसिएशनान प्रिजन मिनिस्ट्री इंडियान जायते व्हॉलंटियर आसात. आनी हे व्हॉलंटियर सुमाराच्या सुमाना प्रिझावान वचून कैद्यांची भेट दिवन तांकां जिविताचो अनुभव परतून घेवंक आदार दितात. देवाचें उतर तांकां वाचून मागणें करून तांकां आयकूंक यादनीक वचून तांचे कुमसार तांकां आयकूंक कावन्सिलींग करूंक हो प्रिजन मिनिस्ट्री इंडिया हांचो वावर. फाटल्या कांय दिसांनी एक तांतलो एक प्रिजन मिनिस्टर व्हॉलंटियर म्हाका मेळ्ळो. तो एका तरणाट्याची खबर सांगतालो. ह्या तरणाट्याक 19 वर्सांनी सुटका मेळ्ळ्या. व्हॉलंटियर अशें म्हणटालो ह्या तरणाट्या बाबतींत. हो तरणाटो खंय आपल्या जिवितान कसले चुकीक लागून ल्हानशे चुकीक लागून बणकोण भोगूंक पावलो. ताचेर ही जायत्यो आरोप घाले. करूंक ना तसले आरोप ताचेर घाले. सुरवातेक ताणें गरीबसाणीक लागून पोटाचे भुकेक लागून ल्हानशी चूक केली. ताचे जायते भाशेचे आरोप घालून ताका बणकुणीन दवरलो. सुरवातीक ही हो तरणाटो निराशीपणान जियेतालो, रागान जियेतालो. पूण चवकास चवकास हो तरणाटो पिरायेन वाडटा. तेन्ना देवाचें उतर तो घेवंक पावलो. देवाचें उतर घेतल्या उपरांत कांय काळांत ताणें एक बरें कुमसार केलें. आनी त्या दिसा जावन ही तरणाटो निराशीपणान जियेना जालो. कितलेच फावटी ताचें बेल एप्लिकेशन
रिजेक्ट जालें. तरी आसतना हो तरणाटो उत्सामोळ जावंक ना, रागार जावंक ना. पोतेंचल्यार उदीक आनी उदीक तो ह्या 4 वण्टी भितर रावून आपलो क्रिएटीव वावर करूंक लागलो, चित्रावंक लागलो, पेंटिंग्स करूंक लागलो. आनी हे भाशेन तो आपलें जिवीत उदीक आनी उदीक फळादीक करूंक लागलो. जितले फावटी ताका ओकमांत मेळटाले, जितले फावटी ताका रिजेक्शन मेळटालें, तो खुशाल आसलो. हे मुखामोळ सदांच आसलें आसलें. आपूण स्वतंत्र मनीस म्हूण तो समजतालो. 4 वण्टी भितर रावून पर्यंत स्वतंत्रपणान तो जियेलो. ताका येताल्या कोश्टांक तो भियोंक ना. तो अशें म्हणटालो, एट द एंड ऑफ द टनल देर वील बी लायट. आय नीड टू कंटिन्यू वॉकिंग. भुंयेराच्या शेवटाक उजवाड दिश्टी पडटलोच म्हाका. हांवें चलूत रावूंक जाय, हांगा बसूंक जायना. खुबश्यो आडकोडी आयल्यो तरी आसतना हो आल्लो ना. पर्सिवियरन्स त्या जिवितांत आसलें. आनी पुरतो जबाब दिवंक तो वावुरलो. निराशीपणान ताणें बरें करचें आसा तें सोडूंक ना. उदीक आनी उदीक तो बरें करतालो, ताचे बरोबरच्यांक खुशालकाय वाडटालो, तांकांय देवाचें उतर दितालो. बरोबर वावर करूंक, एक सारकेंपण हाडूंक, शांतीकाय हाडूंक तो वावुरतालो. 4 वण्टी भितर रावून तो देवाचो मिशनार जालो. आमी ह्या दिसांनी भाग्यवंत आंतोनीचे परबेक तयार जाता. भाग्यवंत आंतोनीन आपल्या जिवितानूय तशेंच केलें. ताच्या जिवितान एक व्हडलो हावेस आसलो, मोरोको वचून मार्तीर कसो क्रिस्तांव कसोत मरूंक. पूण ताचो हो हावेस पुरो जावंक ना. पूण ताणें आपलो खोशेन घेतलेलो वावर मोरोको वचपाचो तो पाडूंक जावंक येवंक ना म्हूण एक व्हडली ताजी खोशी आसली. जेन्ना ताणें 5 फ्रांसिस्कनांक पळयलें, परतून हाडल्यात ताजी मोडी. कित्याक ते मोरोको गांवांत देवाचें उतर परगडटाले. देवाच्या उतरान इतलो तो भिजलेलो की तो देवाच्या मोग खातीर आपलो जीव दिवंक तयार आसलो. हें ताच्या जिवितांत घडूंक मेळूंक ना म्हूण तो निराशी जावंक ना. पूण आपली वाट चलत रावलो आनी वेगवेगळ्या गांवांनी पोखरून इताल्याक आपलो वावर क्रिस्तांव बसो ताणें उर्बेन केलो. तेच उर्बेन केलो. सांगतात, ताच्या जिविताची एक मिलाक सांगतात की जेन्ना तो परगडटालो, जायते जाणां आपल्या जिविताची बदलोप करूंक आपयतालो, ती ताची आयकोंक सोदिनासली. तो बेजार जावंक ना, उत्सामोळ जावंक ना, केणूंक ना, तुमी केन्ना सुदोचचें न्ही म्हणूंक ना, तांकां शिराप घालूंक ना, आपणाच्या वावराक ती तेंको दिनात म्हूण रागारूय जावंक ना ताचेर. गेलो खंय दर्याच्या देगेर उबो रावून ताणें आपलें प्रवचन केलें. मासल्यो वयर येवन ताचें प्रवचन आयकलें आनी ह्या वरवीं आसल्या लोकांनी तें पळयोवन आपलें जिवीत बदल्लें. भाग्यवंत आंतोनीन पयत आत्म्याच्या उजवाडान जायते भासांनी जायते वेगवेगळे उपाय वापरून देवाचे वावराक ताणें खांद मारलो. खंयचोच वावर करतना तो निराशी जावंक ना. कितल्योय आडकोळी ताका मेळ्ळे पर्यंत तो फाटीं सरलो ना. भाग्यवंत आंतोन धोर एकल्याक आमकां एक मोदेस्त सोंसणीकायेन जिविताक फुडो करूंक,
सोंसणीकायेंच्यो आमी पावतले आसल्यार आमच्या जिविताची नवसोडणी करूंक गरजेची. प्रिजावान रावून ह्या तोंडनाट्यांत आपल्या जिविताची नवसोडणी केली. अदीक आनी अदीक देवाक तो लागीं सरलो. आयच्या शिवोतवांत आमकां मेळटात त्या ह्या धोमशास्त्रा भाशेन तो देवाची आज्ञा शिकूंक वावुरलो आनी देवाची आज्ञा प्रमाणे आपलें जिवीत मांडून हाडटोच देवाक मानवलो जालो. देवानूच ताका दर वेळार पुरतो जबाब दिवंक आदार दिलो. पयत पुस्तकांत आमी नदर मारल्यार 70 फावटी ही सोंसणीकायेची आमकां खबर मेळटा. 70 फावट वाचप म्हणल्यार एक खरीत जाग्यार हो गूण हो हे फळ दवरलेलें दिश्टी पडटा. 70 हो आंकडो पयत पुस्तकांत म्हत्वाचो. आनी ह्या फळांतल्यान आमी आमचें जिवीत अदीक सुंगरायलें जाल्यार आमी देवाक मानतली जातले. मोजेसान आपल्या जिवितांत जेन्ना लोक देवाचेर करपूंक लागलो, बेजार जावंक लागलो, सोंसणीकायेन जियोंक मोजेसान ताका आदार दिलो. मोजेसाचेर ती अवमान करताली तेन्ना मोजेस उसामोळ जावंक ना. देव काकूतसार, देव वेळ काडटा म्हूण तो ताका शिकयतालो. सोंसणीक जावप म्हणल्यार रोखडोच रागार जावप न्हय. देव आमचेर रोखडोच रागार जायना. देव आमचें निसणटण करूंक सोदिना. तेच जाल्यार आमकां आपल्या पुता वरवीं ताणें आमकां सोडयल्यात. आदल्या काळांत नोवाचार नोये वरवीं ताणें आमकां नवी पिळगी फावो केली. तशीच जेजू वरवीं ताणें आमकां नवी केल्यात. देव आमचे सगळे सोंसणीक सोंसणीकायेन जियेता तो देवाची बरेपणां पळयता. दानियाल प्रवादी ताका धोलीन शिवाचे धोलीन घालो पूण ते सोंसणीकायेन तो रावलो देखून देवान ताका सोडयलो. जेरमायस प्रवाद्याकूय ताका कोणीन उडयलो पूण देवाचेर पातयो रावलो. देव म्हज्या आदाराक येतालो. ह्या दिसांनी आमी कोरोना व्हायरस हे महामारीचे पिडेच्या काळांत आसा. केन्ना सोंपतलें काय म्हूण आमी रावता. देवाचेर पातयेवन आमी रावया. देव आमकां आतलें निवारतलो ही आमकां खात्री आसा. देवाक आमचें निसणटण जाल्लें नाका. पूण हो खेरीत काळ आमकां आमच्या जिविताची नवसोडणी करूंक, आमचें पातोक रडूंक आनी ताजेशी लागीं सरूंक. जीं कोण क्रिस्तान रिगून रावतात तीं बरीं फळां दितात. देव आमकां एक बरें फळ दिवचे खातीर भेंटा ते भाशेन देव आमकां ह्या काळांत भेंटा. बरेंपण आमचें सगळें तो उत्पन्न करूंक रावता. देवाक अदीक आनी अदीक लागीं सरुया. सोंसणीकायेन ताका मेळूंक याद म्हूण आमकां स्तोत्र सांगता. सोंसणीकायेन ह्या काळांत आमी आमची यात्रा करुया. जिविताची नवसोडणी करुया. हो शुभ काळ आमकां सगळ्यांक देवाची लागीं सरूंक, देवाची आज्ञा पाडूंक. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान ताजेशी लागीं सरुया. तोच आमकां स्वतंत्र करतलो. तोच आमकां शांतिकाच्या देण्यांत वाडयतलो. ही देणी आमकां सगळ्यांक ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. सगळीं उबी रावया आनी आमची मागणी दयाळ बापा मुखार घालुया. आमचो जबाब गावून जातलो. कसलेच हुस्के काडी नाकात. सगळ्या तुमच्या मागण्यांनी
तुमकां गरज तितलें देवाक कळीत करात. पूण तुमची मागणी दिनवाशी काळजान केल्ली जावं दी. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपले पोरशेक पवित्र आत्म्याच्या आदारान सोंसणिकायेची फळां आपल्या भितर रचून येवंक गरज ते मार्गदर्शन दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. प्रितीमूख कोणाचें कितें सोसून घेवपी आनी सगल्या थंय दयाळ मोवाळ. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आपलेपण कुशीन दवरून पोरचेच्या बऱ्याक आनी फायद्याक बरें तें निस्वार्थी मनांत वावरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. जसो एके वस्तूचो शेवट ताचे सुरवाते परस बरो तशेंच गोरवा परस सोंसणिकाय बरी. पेल्याची असोकताय समजून घेवन आमी आमच्या कुटुंबांत समुदायांत वा वावराच्या जाग्यार दुसऱ्या सवे मोगान आनी सोंसणिकायेन जिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. शेवट पर्यंत थीर रावतीत तांकां देव तारण दितलो. ह्या मिसांत खेरीत भाशेन जो आनी इजाबेल फर्नांडीस तशेंच आयच्या दिसा दुसऱ्या 3 मिसांक इंतेसांवां घातल्यांत ब्राज आनी आंतोनेत फर्नांडीस, डॉमिनीक आनी लिओकार्दियो फर्नांडीस आनी सावियो आनी लुदविना कास्तेलिनो आनी तांचे कुटुंब तांणी आपल्या भावार्थांत सदां सोंसणिकायेन थीर रावूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. बापा मोगळा आमा समाजच्या नांवान तुजे मुखार दवरलेली मागणी दोयेन आयकून घे आनी आमकां कितें गरजेचें तें तुज्या उदारपणान फावो करून मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान बलिदान देवा बापाक मानता दुसरें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहीमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाड बापा पातोक कोचे परस मरूंक तुज्या बागेवन रोग साक्षांक तुवें कृपा दिली. ह्या देण्या पासत तुका दिन वाचून हो वाकाडणेचो योद आमी तुका समर्पिता. तातूंत वांटो घेवंक आमी सगळीं तुका आमचें जिवीत समर्पूंक
आनी जिविता परस ओदीक तुजो मोग करूंक आमकां फावो कर म्हूण खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांचा आसनाच्या देवा सरकाणी आनी सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो ज्या सदैव सांगाती रोग साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आपलें रगत व्हारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट कोत्ताय आनी अशें ताच्या अशोकतायेंत क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्ण एक पड जोडायताय. देखून सर्गीच्या देवता सांगाती आनी प्रितुमे निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन खोश्ट मरोन सोसूंक वेंच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खांच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची खांस नव्यांनी सासणी कोर्राचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. बापा
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडूंची काज तुका समर्पिता जे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवाचो धरून मेऱ्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर तांकांची इश्टागतींत मेरेल्या सोमेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखामोड पडयोंक फावो कर हांगा समाजांतल्या तुज्या पुतां दोवांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आंकवार मरे देवाचे माये सोमेस्त दमदुता आनी सरकाळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बरोबर करुया आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां टायनीक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी सोरीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताचे आण्याक आमी बरवाशान रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सरपातकांत न्ही सुटय आनी सर्वाखातांतली वाटाय कित्याक राजवटी पोतरी आनी महिमा तुजी सासणाच्या ससनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या ससनांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शिली संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूत कोर देवाचे शिली संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूत कोर देवाचे शिली संवसाराचे पाप काडलेली आमकां शांती दी आमचो मोग केला आनी आपल्या मोगाची बँक आमकां उक्ती केल्या तोच सोमी हो पडे आसा ताच्या जेवणाक आपयलोली आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान सोदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका मोच्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रोगोत मोच्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी मोच्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां मोच्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोशिल्लो कोड सोरूंक म्हाका केदीच निर्मू नाका आमेन प्रार्थुया बापा तुज्या बागयोन रोगसाक्षांचें जैत समोरबूंक जेजूच्या जैताच्या गुटांत आमकां वांटो मेळ्ळा दोगडावणी आनी मरण सोसूंक
ताका आदार दिलो त्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं कोश्ट आडखणीक भियेनासतना खऱ्या भावार्थांत आमी तुज्या मोगांत लासूं तुज्या मोगाक सदांच आमी थीर रावूं हें जेवण शेवलां तें आमकां घोटाय दिवं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं सर्वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. Bagyo danto namche pastot vinondiko. Jesu Christan basayla te amka pawasaucha. Prarantuya. सर्वेस्परा सासनाचे देवा तुवें बागयोन बागयोन तांतोनी खऱ्या भावात ताचो हुशार परगोटणार गोरची आकांताक आसुल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय ताचो पाटला करून जेजूचो पाटला करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गोरजांनी ताची मोजत आमकां मेळूं आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव परात्म्याच्या संगता जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Tuja gronda che da
देवा